आता मेरेन गोंयांत चुकीची संकल्पना आशिल्ली नोकरी जाय आसली जाल्यार लोक मंत्र्याकडेन वा आमदाराकडेन धांव मारताले, मात आतां ह्या फुडें ताची गरज पडची ना अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान जॉब फेराच्या उक्तावणा वेळार सांगलें। ह्या फुडें दर एक सरकारी नोकर भरती ही नोकर भरती आयोगाच्या वरवीं जातली अशें मुख्यमंत्री सांगता। तशेंच सरकारी नोकरी जाय आसली जाल्यार उण्यांत उणें 1 वर्साच्या खाजगी क्षेत्रांतल्या अणभवाची सक्ती करतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। सिक्युरिटी आपल्या फॉरेस्ट सर्विसीस, कारण जे आपल्यो सर्विसीस खूप बऱ्या पद्धतीत जर गव्हर्नमेंटाक कॉर्पोरेशनच्या माध्यमांतल्यान दिवपाक शकता आसत जाल्यार त्यो खऱ्याच बऱ्यो सर्विसीस इन फ्युचर गव्हर्नमेंटाक दिवपाक शकतले। हांव एक कित्याक सांगता तर तेका ट्रेनिंग जाता, तो स्किल जाता, तेका कळटा काम कितें करपाचें तें, आनी एखाद्याक जेन्ना गव्हर्नमेंट डायरेक्ट जॉब मेळटा त्या जॉबाची तेका किंमत उरना। म्हाका बाबूश सांगतालो आता बंद करपाक जाय म्हणून, म्हणजे आमदार आनी मंत्री जॉब दिवंक शकना आनी जॉब दिवंक शकना ह्यान फुडें बी। खरें म्हणजे आतापर्यंत गोंयांत रॉंग कन्सेप्ट आसलो, म्हाका नोकरी जायी जाल्यार हांव आमदाराच्या घरा कडेन वयतालो, बट हाज्या फुडें म्हणजे आपल्याक नोकरी जायी आसत जाल्यार डायरेक्टली स्टाफ सिलेक्शनाक एप्लाय करपाचें, कोणाच्याच घरा कडेन वचपाचें बंद। समेस्त सगळ्या भुरग्यांक सांगता हाज्या फुडल्यो सगळ्यो रिक्रुटमेंट गव्हर्नमेंटांतल्यो 100% रिक्रुटमेंट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या मार्फतूच जातल्यो, जावं त्यो MTS आसतल्यो, LDC आसतल्यो, बाकीच्या खंयच्याय ग्रेडींतले ऑफिसर किंवा क्लार्क, ह्यो सगळ्यो नोकऱ्यो ह्यो स्टाफ सिलेक्शन कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामींतल्यान भरले वयतले। म्हणजे जो बेस्ट कोण आसा, जो बेस्ट परफॉर्म करता तोच सिलेक्ट जातलो, कारण ते जावपाची गरज आसा। म्हणून तर हाज्या फुडें जे गव्हर्नमेंट जॉब जे भरतले ह्या गव्हर्नमेंट जॉबात एक्सपिरियन्स हो कंपल्सरी आसतलो। आतापर्यंत बऱ्याच जाणांक दिसताले की पास जालो काय आपल्याक नोकरी मेळटली म्हणून। तुमच्या कळपा खातीर सांगता हांव, ग्रॅज्युएशन पास जावच्या पयलीं बऱ्याच जाणांनी म्हणजे अकाउंट आनी बाकीच्या पोस्टाक एप्लाय करताले, ग्रॅज्युएट पास जावच्या पयलीं बी PSI चे पोस्ट ग्रॅज्युएट पास जावच्या पयलींच एप्लाय करताले, बट ह्या फुडें ते चलचें ना। कंपल्सरी गव्हर्नमेंट जॉबात एक्सपिरियन्स मिनिमम टू मिनिमम 1 year एक्सपिरियन्स इज कंपल्सरी उरतलो, म्हणजेच जेणे करून सगळे भुरगे हे प्रायव्हेट सेक्टरात 1 वर्साचो तरी अनुभव घेवपा खातीर काम हे कंपल्सरी करचें पडटलें। डायरेक्ट गव्हर्नमेंटाक जॉब दिवपाचो बंद करपाचो सरकाराचो विचार आसा, जेणे करून एक बरो ह्युमन रिसोर्स तयार जावचो। आमी म्हणटा की त्या ह्युमन रिसोर्सांतल्यान आमकां सरकारातूय बी बरो ह्युमन रिसोर्स मेळटलो, स्किल्ड ह्युमन पॉवर मेळटलो। ताच्याच खातीर आमी अशा वेगवेगळ्या पद्धतीचे इवन दो गव्हर्नमेंटांतल्या वेगवेगळ्या पोस्टांतले RR म्हणजे रुल्स अँड रेग्युलेशन्स आमी बदलपाचे ठरयल्या। गेल्या 30 वर्सांक ह्या रुल्स अँड रेग्युलेशन्स बदलूंक नासले, जशी नवीन क्वॉलिफिकेशन्स येता तशें आमकां रुल्स रेग्युलेशन्स बदलपाचे पडटा।